London फुलय at Awaaz radio 99.8 FM, Southampton, UK. हांव मीना गोयस, गांवांत लोतोलीचें, तुमचे मुखार 25वी कविता सादर करता. हीच कविता बरोवपी व मारियानो लुकास दिनीस, पालोलें, काणकोण, गोंय. कवितेचें नांव कोणाक समजता. आकांताच्या उल्याक जाप दिना काकूट नासलेलो समाज. हड्ड्यांक ताच्या काळीज ना आयकूंक गरिबांचो आवाज. सगल्यांक पडलां आपल्याचें, कोण चिंता दुर्बळांचें. देवा देवळांत शातयो दाळायता, पूण गरजेवंतांक थळमाळायता. बसला घेवन पोलकें व्हडपण, समाजा मदें ना कालतेपण. दुसऱ्यांक लेखिना कसलें दादोसपण. गरिबांक आदार दाखय मनीसपण. चंद्रीम कुपांनी लिपता, चान्नें दिता, पूण मनीस सगळे आपलेंच चिंतता. चान्नें ना तर काळे रातीक भियेता. चंद्रिमाचें दूख कोण सोजमता? देव बरें करूं. कोंकणी उलय, लंडन फुलय.